नमस्कार गोंयकारांनो. भरपूर पावस आनी आयज पावसाचो पयलो दीस. हांव गोंयचे बद्दल उलयतां. गोंयच्यो मुखेल खबरो पयल्या दिसा पावसाच्यो. सारक्या न्यूजाचेर सावन सगळें उदक पडलां आनी हे म्हणजे दुर्बिनाचेर सगळें दिश्टी पडटा. हे दुर्बिनाचेर म्हज्यान म्हापश्यां कितें जालें तें दिश्टी पडटा. खंय उदक पडलां, मडगांवां खंय उदक पडलां, आमगेले हावसिंग बोर्डा कोणाय घरांत उदक पडलां, काणकोण खंय उदक पडलां, सगळें म्हाका हेजेर दिश्टी पडटा. पावरफूल थंयसून म्हाका हिंगा थिंगा वचपाक गरज ना. ओके, हेजेर सगळें दिश्टी पडटा. कितें आयच्या दिसाचो हे वर्साचो हो पयलो पावस, पयल्या दिसाचो पयलो पावस आयज. आनी 2 म्हयने उरले. 2 ते अडेच म्हयने, अडेच म्हळ्यार मागीर स्लो जाता. 2 म्हयने उरले. आज इतलो पावस पडपाक उरला. म्हाका सुद्दां ही पाटी आमगेले गोंया 100% बुडटा. हे पयल्या पावसा तर इतली उदक म्हापशेच्यान बी कितें मोटरसायकल व्हांवून गेले, कोणान एकलो भुरगो व्हांवून गेला, कोण एक बायल मनशां थिंग पडलें. कितें उदक रे. अरे आमी जमणेर रावताय काय आमी दर्या रावताय वा आमी न्हंये भितर रावताय. होडय साफ करप ना, त्या नाल्ला साफ करप ना, रस्त्याचेर दामोर घालप, रस्तो वयर फुटपाथ सकल, कांयच सारकें प्लॅनिंग ना. इतलें न्हू, हांव गव्हर्मेंटाकूय ब्लेम करना, पूण हिंगा हे पळय शेतां पुरोवन पळय मेगा प्रोजेक्ट हाडले, हे आयज आमकां भोगूंक पडटाय. शेत पुरोवन मेगा प्रोजेक्ट हाडले बिल्डरांनी, पास केले वयत थिंगा. आनी थंय जे उदक वचपाक वाट आसली त्या शेतांनी वयच्यान ते आतां उदक थिंग मेगा प्रोजेक्ट येयले आनी उदक सगळें लोकांक घरांनी, हावसिंग बोर्डां, गौरी रेडिओ आहा थिंगा, म्हगे फ्रेंडा घरां. आतां म्हाका फोन केल्लो, म्हगे एकले फ्रेंडा उदक बोरली, मातशी मिडिया धाडूय. आतां हे पावसा मिडियान वयता, केसो पावस, आख्खें घरां बाबड्यागे उदक. रवींद्र भवन काणकोण न्यू बांदलेलें, तितून लायब्ररी आहा, थिंग उदक. आमगे म्युनिसिपालिटी पेंट मान भायल्यान सारी चाकाचाक करून दवरलेले आहा, पूण भितरल्या पाकापाक उदक गळटा सगळें. हे प्रोजेक्ट बांदताय, मेगा प्रोजेक्ट बांदताय आनी कांय प्रोविजन दोनाय बाबा उदक खंयच्यान म्हणून वयतलें तें. उदक वचपाक वाट दवरपा जाय न्हू. गटर आहाय ती पुरोवन दवरलो आहाय तेमी. तेंगे कितें मेगा प्रोजेक्ट जाल्या पुरो, फ्लॅटां बुकींग जाल्या पुरो, पयशे येयल्या पुरो, लोकांक पडप पाड. आनी जाय प्रोजेक्ट जाय. आतां गव्हर्मेंटा प्रोजेक्टाक हांव कांय म्हणपाक वचना, कित्याक गव्हर्मेंट जेन्ना प्रोजेक्ट हाडटा करता न्हू तो पब्लिका खातीर. आनी कितें तर बांदता कुमदाद लँडीचेर गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट बांदता, लोकांक एक जॉब मेळटले, गव्हर्मेंट सर्वंट जातले कोणी. हांव थिंग चड हें करपाक वचना. पूण प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर आमदार आहाय, कितें काम करताय काय. निमाण टायमार कित्या रावताय. हे पयले पावसा तर इतलें उदक, इतलो हुंवार, जाल्यार तुमी चिंताय 2 म्हयन्यान उरले असलो पावस मातसो एक फावटी गोंयां बुडटलें आनी आमकां सारकें गोड्या ट्यूब घायन रावंक पडटलें. ओके, आतां चिंताय हे बारीक बारीक लोकां बाड्या घरां तितून भितर कितें उदक गेलां आसलें. कितें डेव्हलपमेंट कोत्ताय वो कितें बांदताय तेन्ना पयलीं प्लॅनिंग आसपाक जाय. बाबा उदक येतलें, अशी पावसा उदक येतलें, खंयच्यान वयतलें ते. वी आर सरावंडेड बाय सी एंड रिवर. दर्या आनी न्हंये मदीं आमी आहाय हिंगा. सी एंड रिवर आमी मदीं आहाय. खंयच्यान उदक येतलें, तेंय उदक, हेंय उदक. आनी म्हाका दिसना पणजेन ती स्मार्ट सिटी आहा, ती स्मार्ट सिटी जाल्या वो आगली सिटी जाली ती म्हाका खबर ना. ह्या दुर्बिनाचें मातशें तें दिश्टी पडना अशें, पूण सकाळ म्हळ्यार कळटा तें मागीर. पूण म्हापशां चोयलें हांव कितें हांव म्हजे कडेन हिंगा आहाय दिसताय, खेडे गांवांनी आहाय दिसताय, सारकें उदक भोवन सारकें येता, हांव व्हांवोन वयता ते भाशेन फर्स्ट पावसाचें. आतां हे उरते दीस आतां कितें करून भियोन काडपा पडले मरे. म्हाका कांय सोजमना. हांव रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंटा कडेन, TCP डिपार्टमेंटा कडेन, आनी SGPD कडेन फोन कराय. मेगा प्रोजेक्ट खंय खंय शेतां उबारपा दिवपाचे. हेचो आतां स्टॉप कोनाय न्हू, हेच फुडें आख्खें गोंय बुडटलें.
आनी आमकां सगळ्यांक पेंवपा पडटलें कित्याक वयतींग प्रोजेक्ट आनी लोक हे आशेन हे आपल्या जाग विकताय बिल्डरांक आनी ते मागीर जाय ते भाशेन आपले बांदताय वाट सोडनाय उदक वचपाचें खंयचें वचपाचें गटरा उदक तेंगे उदक मागीर लोकां बारीक लोकां दारांनी वयता हांव सांगता तें बरोवन दवराय हे पयले पावसाचो इतली परिस्थिती पाड आयचो पयलो पावस हे वर्साचो तुमी चिंतात हे उरते दीस आमी कितकोन काडपा ते मार्केटां उदक खंय आमगे मडगांव मार्केटां भितर उदक सगळे शॉपांनी बिपांनी उदक कितें गटर साफ करप न्हय कांय न्हय आमगे मडगांवचो आमदार बाबा मॉडल मार्गांव कोता केसो मॉडलू नांव आयकपा बरें सोदा मॉडल मार्गांव पूण कांय ना आमकां कितें आहा आमगे कांय मार्केटां शॉप न्हय पूण कितें जावं दुसऱ्या त्रास जावप म्हळ्यार आमकां त्रास जावप आमगे तशें चिंतप सो चिंताय मेगा प्रोजेक्ट बांदून दिवचे पयलीं जागिवचे पयलीं हेजे मुखार कितें जाता तें रस्ते पासून चयले रस्ते वयर फुटपाथ सकल एक कडेन अशी कितें रस्तो सकल फुटपाथ आसपा जाय सारकी वयर आसपा जाय म्हाजे अशें करून ते अशें करून सकल जाले फुटपाथ रस्तो वयर तें उदक फुटपाथीचें येता प्लॅनिंग ना ते पळय इंजिनियर कोण थोडे सगळ्या न्हय थोडे घेताय न्हू ते पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्साचेर घेताय तांकां कांयच खबर आसना माती आनी गोबर कितें तो इन्फ्लुएन्साचेर तांकां घेवप ते पगार मेळटा न्हू भरपूर दोगलू मते चोय गोडगोड चोय गोड चोय आतां आमगे आख्या भितर असो गोडगोड चोय गेसलो आनी पावस